About 8 inches there. 19. 8 inches. Almost. Stay there. Video. नमस्कार, तनुज अडवलपाडकर. आता हांव सद्या आसा तो कालांगूट. कालांगूटान चर्ची कडेन हें आतां येदें व्हडलें ओणकूल पडलां. हें ओणकूल म्हणपाचें न्हय, हो ओणको. हें ओणकूल न्हय तर हें ओणको. म्हाका एक सांगा, जगांतले सगळे टुरिस्ट कालांगूटान येता आनी ह्या डॉल्फीन सर्कला कडल्यान जेन्ना एंट्री मारता तेन्ना हीं ओणकुलां पळोवपाची. हो ट्युरिजम स्पॉट रे, हो ट्युरिजम स्पॉट. पॉयंट वन. आतां पॉयंट टू येता. सरकार व्हडलें व्हडलें उलयता. PWD मिनिस्टर आमचो प्रमोद सावंत, जो आमचो मुख्यमंत्री आसा तो, ताका कोणीच सांगुना PWDच्या लोकांनी, इंजिनियरांनी, की बाबा हे हांगा ओणकुलां पडल्या आनी दीस इज अ डेंजरस स्पॉट. हांगा कितलेच एक्सिडेंट जाल्या, कितलेच लोक पडले. मरपाची वाट पळयता रे बाबा. आं, हे कितें कालांगूट सारक्या एक रिचस्ट पंचायत एरियेंत म्हाका दिसता. आरे कोणी तरी बाबान हाडा रे, पयशे दिया आनी हे ओणकुलां भरा. कोण तरी येया कालांगूटान रिचर्स हॉस्पिटेलिटी मॅनेजमेंटाचे लोक आसा, हॉटेलवाले आसा, सगळ्यांत श्रीमंत पंचायत कालांगूट, हॉस्पिटलां आसा. कोणी तरी बाबा दान धर्म करा. आनी हे बाबा हे पोटहोल जेदो व्हडलो आसा पळय भर कालांगूटचे एंट्रीचेर, तो बाबा मातसो भरून काडा. पांयां पडटा तुमच्या. कोण तरी येया आनी लोकांचो हो जीव वाटेन जाल्यार कोण तरी हांगा मरतलो. हे अशे बॅरिकेड घालून रस्ते पेड्यार जाले म्हूण सांगपाची गरज ना. मातशें पांयां पडटा मुख्यमंत्री साहेब आनी तुगेलो प्रिंसिपल चीफ इंजिनियर जितो आसा जाल्यार तुजो रोड डिविजनाचे इंजिनियराक धाड आनी हे पाड पडला तें पळोवन घे आनी हे त्वरीत करून घे. आतां सिजन येवपाचो आसा नाल्यार तुमी हळशीक काय शेण खाया. लोकांक ही सगळी आरे इज्जत काडटा तुमी स्वता, पाड पडला तुमचे. धन्यवाद. तशेंच हो पोट होल एवरी इयर निर्माण जाता. जसो काही सण साजरो करता वर्सान वर्स पळय, तसो वर्सान वर्स हो पोट होल तयार जाता. हो कळ्याच्या दृश्टीक येना आनी हांगासर हे सगळें उदक भायर सरता आनी ते चर्चीच्या दारान वता, थंय डॉल्फीन सर्कला पर्यंत वता. चर्चीन येणारे बाबडे लोक हे उदकान, हळशिकेच्या उदकान पांय बुडोवन थंय वता. हे मातशे कालांगूट पंचायत, कालांगूटचो ZP, कालांगूटचो आमदार आनी गोंयचो मुख्यमंत्री आनी गोंयचो PWD मिनिस्टर, मातशें बाबा हे लक्षांत घे. धन्यवाद.